मिराबाग हांगा जो 280 कोटीचो जो बंधारो येवपा आसा तेका काही लोक ओपोज करतात आणि हेजो आरोप जो आसा तो संजय नाग जो हांगा स्थानीक जो मिराबागचो सरपंच आसा तेचेर आरोप घातलो की तेणे लोकांक विश्वासाक घेनासतना खंय तरी हो बंधारो केलो ते खातीर बरोच आवाज जालो जे 2 ग्रूप जाले आणि एक ग्रुपान तेजो ओपोज केलो आणि फायनली तो बंधारो आसा तो थंयच्यान खंय तरी बांदपाचो आसा रद्द जालो आणि आता परत एकदा तितूंत यू टर्न येयल्लो आता हे जे संजय नायक आसा त्यांचो आरोप आसा जे ओपोज करताले तेच खंय तरी फोयण्या हे जाग्यार बंधारो हाडपाक आपली जी जमीन आसा हे थंय दितात आणि हो बंधारो जो थंय येता तेंचो खर विरोध आसा कारण जो बंधारो येयलो जाल्यार थंय जी 15 घरां आसात ते खंय तरी उदकाक लागून फूग मारतले आनी घरां मोडपाची शक्यता आसा सो ते खातीर तेणी गव्हर्मेंटा कडेन आयज मिटींग घेवन रिक्वेस्ट केल्ली आसा की हो जो बंधारो जाता तो खंय तरी रद्द करचो जेणे तेंचे गांव वाचतले आनी तशेंच जे लोक विरोध करताले तेंची खंय तरी ही स्ट्रॅटेजी आसलेली अशें तेणी म्हणलेलें आसा